सुप्रभात भुरग्यांनो, तुमकां सगळ्यांक कोंकणी पिरियडाक येवकार. आयज आमी कोंकणीचें नवें एक अक्षर शिकतले आनी तें अक्षर आसा प. प प आतां हें अक्षर म्हणटना दोनूय ओंठ एकामेकाक तेंकोन हें उच्चारप. प प प पतंग. प पतंग. प पणस. प पणस. प पवन. प पवन. प पयलो. प पयलो. प प प प प. सगळ्यांक प अक्षर कशें उच्चारप तें कळ्ळें. आतां सगळीं उत्सूक आसतलींच प अक्षर कशें बरोवपाक जाय तें. चलात सुरवात करुया. प बरयतना पयलीं उबी वळ घेवप आनी मागीर मातशी वांकडी व्हरप. अर्धचंद्र व्हरता पळय तशी, पूण चड वयर व्हरप ना. मागीर उबी वळ मारप, मागीर आडवी वळ मारप. ह्या अक्षराक प अशें म्हणटात. कितें म्हणटात? प. आतां पळयात, हे आनी हे आसा तो क्रमांक पयलो. उबी वळ आसा तो क्रमांक दुसरो. आडवी वळ आसा तो क्रमांक तिसरो. आतां 4 वळींचेर कशें बरोवप तें पळोवया. अशें करात आनी मागीर उबी वळ मारत. प. आतां हें अक्षर काडटना पयल्या वळीक तेकून दुसऱ्या वळीक आनी तिसऱ्या वळीक तेकोवपाक जायना. दुसऱ्या वळीच्या मदेकाचो टर्न घेवपाक जाय आनी मागीर उबी वळ मारपाक जाय. ही उबी वळ मारतना 1 2 3 तिनाच लायनी तेकपाक जाय. ह्या अक्षराक प म्हणटात. पळया, प. प प प प प. पयलें कितलें सोंपें आसा तें परत एकदां दाखयता. प. आतां हें प अक्षर तुमी पुराय पेज बरोवन बरयात. कितें जर बरोवपाक डिफिकल्टी आसत जाल्यार विचारात आनी हें प अक्षर म्हणून बरयात, जेणे करून तुमकां हें अक्षर बरोवपाकूय येतलें आनी ताचो उच्चार करपाकूय येतलो. धन्यवाद. देव बरो दीस.